तर आमी पळयतात की गोंयांत भितर जो फॅटल एक्सिडेंट जे जाता तितूंत जर पळयत जाल्यार युवा वर्ग हो चड आसा आनी युवा वर्गाचे हांगा एक्सिडेंटाक चडशे मृत्यू जाल्ले आसा आनी हेजी नोंदणी जी आसा ती डिपार्टमेंटाक जाल्ली आसा. आतां आमी पळयता कुडचडे जर पळयत जाल्यार कुडचडे मतदारसंघाक आमी सांगेची बॉर्डर ते आमी शिवाजी सर्कल आसलें किंवा केपी बॉर्डर आसली किंवा सावड्डेची बॉर्डर आसा. ह्या रस्त्या भितर अनेक अपघात जाले. आतां अपघात कित्याक जाता, कोणा खातीर जाता आनी कशे पद्दतीन जाता हें सांगपाची गरज ना. हेजे पयलीं आमी सांगलें इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान आनी आयज परत एकदां जेन्ना कुडचडे टू आमी कोर्टा कडेन जो सांगे रोड आसा त्या सांगे रोडाचेर सकाळचो एक्सिडेंट जाल्लो आसा. आनीक जो भुरगो टू व्हिलर जो आसा तो आपले नायट ड्युटी काबार करून वयता आसतना तेणी मुखाल्यान येता आसतना एक फोर व्हिलराक आपली स्कुटर व्हरून मारली. कारण अनेक आसली, ताका एखादी न्हीद लागली आसली किंवा तेजो ताबोय गेलो आसतलो. पूण अपघात हे वारंवार जाता आनी तो इंजर जाल्लो आसा. तशेंच जी फोर व्हिलर आसा तिकाय मार लागलो आसा. तशेंच ते फाटल्यान जो एक्सिडेंट जाल्या नंतर भिवून एकलोय पडलेलो आसा. म्हळ्यार दोन स्कुटरी एक कार असो एक्सिडेंट हांगा पळोवपाक मेळटा. कुडचडे पुलीस जी आसा तेंच्यांनी पंचनामोय केलो आसा. पूण ह्या अपघाताचेर नियंत्रण हाडपा खातीर हांगा अचूट प्रयत्न जरी चल्ले जाल्यार आयज अपघात हे थांबना. कारण अनेक ठिकाणी जे रस्ते आसा ते खराब जाल्ले आसा. आयज इंटरनल रोड जे आसा ते हॉटमिक्स केले आसा. पूण जो मेन कुडचडे आनी सांगे हो मेन रोड जो आसा तो आजून हॉटमिक्स जायना. एक्चुली तशें पळोवपाक गेल्यार हो रोड इम्पॉर्टंट आसलो की हो पयलीं हॉटमिक्स आनी प्रिमिक्स हॉटमिक्स जावपाक जाल्लो. पूण तेजेर लक्ष दिलां कारण रोड वायंडींग जे आसा ते रोड वायंडींग काम चल्ले कारणान ऑथॉरिटी सांगता की हो रोड जो आसा ते रोड वायंडींग म्हळ्यार रस्ता रुंदीकरण जाल्या नंतर तेजी नंतर तो हॉटमिक्स आनी प्रिमिक्स आनी हॉटमिक्स जातो म्हणून. आयज लोक वाट पळयतात की हो रस्तो केन्ना सुरळीत जातलो. अशेंच अपघात जे आसा ते कुडचडे टू आमी पळयतात तिळामोळ किंवा कुडचडे टू सांगे दरम्यान जे रस्ते आसात थंय जातले काय कितें. वारंवार हांगा कुडचडे पुलीस स्टेशनाचे हांगा रजिस्टर जाल्ले आसा. अपघाताची नोंदय जाल्ली आसा आनी हे अपघाताचें सत्र थांबना. इन गोवा खातीर उदय देयकर, कुडचडे.